1784 सिंजच्या बुधवारा घडलं ते घडीत हर एका कॅथोलिक क्रिस्तावानं विसरूंक नजो जाल्ले। आज हांव येवन पावला एका ऐतिहासिक जाग्याक 1784 या जाग्यार तशेंच आमच्या किनारांत घडलं तरी कितें तर मुखार टिप्पून ते खंयच्या रितीन तांकां अरेस्ट करून श्रीरंगपटणाक गेले त्या खातीर या तळ्याक नेत्तरा केरे तळे अजून आपयतात त्या खातीर। आणि हांगासर जे कोणे जीव होगडायला आपण क्रिस्तांव म्हणल्या एकच कारणा खातीर जीव होगडायला नाही पूण त्या मार्तिरांक आज पोयसभेन स्नान मान दिलागी तांकां मान आमच्या पोयसभेन स्थळीय पोयसभेन दिलागी। हे सीधा सवाल तुमकां तुम्ही कितें बरयल्लें ते तुम्ही डायरेक्ट विसपा कित्याक दिवना तुम्ही मुखल्या दिसांनी तुझ्या बुडकुलो माध्यमांत कितें शिश्चार आसा जिर्गी मिरसांग म्हणटात की तुका। नमस्कार, वेलकम टू कुडला वाइब्स। हांव आसा एंटनी डिसोसा। 1784 रक्तसो बुधवार या विशेष संवाद खऱ्याक तुमकां स्वागत। आज आमचो क्रिस्ती बावट गट आसा तर हाच्या फाटल्यान आमच्या मालगड्यांची व्हड देणगी आसा, तांचो त्याग आनी सॅक्रिफायस आसा। क्रिस्तांवांक लागून तांचेर आयिल्ले कश्ट आनी अनवार लेखीन आसतना देरान फुड करण फातराबरे गट रावल्ल्यान आज आमचो क्रिस्ती बावट जीव आसा। जर तर आमचे मालगडे भिले तर आज आमी नायत्याच्या कुटुंबांत आसते आसल्या वय मगचनो 1784 सिंजच्या बुधवारा घडलं ते घडीत हर एका कॅथोलिक क्रिस्तावानं विसरूंक नजो जाल्ले। आणि त्याच घडीताक लागून आज हांव येवन पावला एका ऐतिहासिक जाग्याक म्हणजे फरंगीपेटेतावन केवळ 5 किलोमीटर पयसच्या नेत्तराकेरे म्हणल्यार त्या जाग्याक। नेत्तराकेरे म्हणताना तुम्ही सुलभान समजतात रक्ताचे तळे, पूण हे नाव कित्याक आयलें आणि हाच्या फाटल्यान आमच्या कॅथोलिक क्रिस्तावांनी कितल्या जणांनी रगत वरयला आणि या तळ्यांत कितल्या जणांचे रगत वळला। या गणिताची खाणी बहु रोचक जावन आसा आणि ती खाणी आमच्या मुखार सादर करच्याक आज आमचे समे आसा एक कोंकणी पत्रकर्त लेखक तशेंच बुडकुलो ही माध्यम असो संपादक ते जावन आसात मानेस डोनाल्ड पिरेरा। सर, कुडला वाइब्स चॅनल तशेंच आयच्या या विशेष संवाद कार्याक तुमकां स्वागत। सर, आम्ही आजकाल अस्मिताये विशयान उलयता पूण आज आम्ही हांगासर आमच्या क्रिस्तांव समर्थेचे नीज अस्मिताय दाखोवच्या एका ऐतिहासिक जाग्यार आसा म्हणजे नेत्तराकेरे। नेत्तराकेरे म्हणटा आसतना हांव चित्ता आमी एक 240 वर्सां फाटीं वचत जाय म्हळ्यार 1784। तर सर 1784 या जाग्यार तशेंच आमच्या किनारांत घडलं तरी कितें त्या मोठ्यान आमच्या विक्षकांक सांगितलें सर। पहिल्यान पयलें एंटनी म्हाका तुवें आपयल्याक हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा। वय आमी ह्या जाग्यार आसा नेत्तराकेरे ते नांवच एक शिरशिरोट येता, ताच्या फाटल्यान व्हडली चारित्र्य आसा आणि ती चारित्र्य म्हज्या तुज्या आम समेस्तांच्या समुदायाक संबंध जाल्ली आणि आमच्या अस्मितायेक हे नेत्तराकेरे एक रुपाक म्हूण सांगया। मोठ्यान सांगचें जाल्यार सो हांगासर आमच्या पुर्वजांचे लिटर गटल्यान गॅलन गटल्यान कळीत ना पूण तितलें रगत वळ्ळां आणि तें रगत वळ्ळां फकत आनी फकत ते क्रिस्तांव जाल्ल्या खातीर मात्र, दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर न्ही। ते क्रिस्तांव जाल्ल्यान तांचे रगत हांगा वळ्ळां आणि ती काणी कशें जाली म्हूण सांगल्यार 1784 फेब्रुवारीच्या 25 तारखेर तो दीस जावन आसलो सिंजचो बुधवार। तो व्हळ सोलोन तो सजा आसताले आणि तो व्हळ चड इगर्जो नासल्यो। ह्या प्रदेशांत हैदर अलीन हो सगळो प्रदेश किनारा आणि उरले जागे ताणें कॅप्चर केल्या उपरांत ताच्या आदीन आयल्या उपरांत ह्या प्रदेशांत म्हणजे आमच्या किनारा मलबार आणि बेळगाम मुसोर आणि शिवमोगाच्या त्या परिधींत 27 म्हळ्यार 27 इगर्जो आसल्यो। एका इगर्जेक बहुशा 50 या 60 70 किलोमीटर या मैलां वयस्तान सोलोन तांणी येवचे आसताले। सो त्या काळार सिंजच्या बुधवाराच्या मिसाक म्हणून लोक पयसतान आदल्या राती पयसलो लोक आदल्या सकाळी या ताच्या पयलींच्या दिसा घरा भायर सरून सोलोन येवन इगर्जेंत रावतालो। इगर्जेंत ताणें रावन तांच्या काणांनी पुरा विशेवांनी पुरा जावन दुसऱ्या दिसा मिसांत वांटेले जावचे ते तोवळची सिस्टम वेवस्था तशी आसली। 24 तारीख फेब्रुवारीची तो मंगळार असो दीस त्या सांजेर लोकांक कितेंच इशारो ना, बिलकुल कांय कळीत ना। हरशांचे बरी आदल्या वर्सा कितें जालें ताचे प्रमाणे बावाडतान ते येवन टिकल्ले आणि तांचेर एका साणेन दाड जाता, तांकां एब्सोल्युटली कांय इशारो ना। तांचेर अटॅक जाता कोणातान म्हळ्यार टिपू सुलतानाच्या तोळ हैदर अली मेल्या उपरांत टिपू सुलतान जसो पूत ताणें अधिकार हातांत काडून गेल्या उपरांत
ताणें एक मेन मिशन जावन काण गेलें ऑपरेशन ताचो इरादो आसलो कितें म्हळ्यार क्रिस्तांवांक कुडावन श्रीरंगपट्टणांत व्हरून बंदी करीचे म्हणून ताका कारणां मस्त श्रीरंगपट्टणा एक आदीं जावन एक व्हडलें कोटें जावन आसलें एक सुरक्षीत कोटें कावेरी न्हंयच्या 2 कुशींतान ताच्या मदेगांत आसा धाकटो एरिया पूण एक रक्षणात्मक संगतीन एक सुरक्षीत जागो आसलो आदीं जावन विजयनगराच्या टायमार जावन तो कोटें आसलें आनी मैसूर वडेरांचें तें राजधानी जावन आसलें श्रीरंगपट्टण हैदर अली वडेरांत जावन अधिकार खाण घेत आसतना ताणें ताका आपूण राय म्हणून ताणें डिक्लेअर करूं ना हैदर अलीन सो ताणें श्रीरंगपट्टणांत राजधानी करून अधिकार चलयलो ताणें पूण टिप्पून आपूण रायत म्हणून सांगतालो तो सो तो वेळ कालन जालें म्हळ्यार हांगाच्या क्रिस्तांव लोकांक बंदी करून वय श्रीरंगपट्टणाक कित्याक व्हरचें म्हळ्यार ती ताची राजधानी आनी क्रिस्तांवांक कित्याक बंदी करीचे म्हळ्यार प्रमुख कारण कितें म्हळ्यार हांगासर ह्या प्रदेशांत जायतो क्रिस्तांव लोक अपुर्बायन वस्ती करनासलो गोंयांत जावन मायग्रेशन जावन आयिल्लो लोक तांकां हांगा केळादिरायांनी बरो आसरो दिल्लो हांगासर एक सवाल तुम्ही म्हणलें आमचे मालगडे गोंयांत हांगासर वलसे जावन आयिल्ले म्हण सांगून वय तर हांगासरच क्रिस्तांव लोक नातलो गी पयले नातुलो म्हणून ना आसले म्हणटात तें बट उणे सो क्रिस्तांव जाल्ले मनीस हांगा आसले आसयत पूण हांगात क्रिस्तांव जाल्ले म्हणून व्हडलें कांय बेस ना म्हळ्यार मेजर लोक इंक्विजिसांव मेन कारण इंक्विजिसांव त्या दगदणेक ताचे तावन सुकारे मारूंक पलायन म्हूण समज जायना त्या दगदणे तावन बचाव जावच्या खातीर मस्त लोक आयलो पूण तें एकच कारण न्ही मस्त कारण आसात आतां संभाजीचे सिनेमा आयला संभाजीच्या टायमार ताणें 1 वर्स गोंयांत मस्त युद्धवाळी केल्या त्या टायमार काल क्रिस्तांव म्हणून न्ही हेर हिंदू लोक आयला सो मागीर पिडा दुकोळ आनी तसले मस्त एक 150-200 वर्सांच्या काळांत लांब काळांत वेरायटी ऑफ रिजन्स तशें लोक आयला पूण हांगा आयिल्लो केळदिराया वरवीं हांगा सर्ग तांकां ताणें अपुर्बायन काम केलें नियतीन जीवन आसलें त्या वेळार ह्या ग्रेस्त कुटुंबांतल्या मनशांक हे डेव्हलपमेंट्स कळीत आसलें आनी तांकां हैदर अलीन पावर कंप्लीट काडूच्या पयलें तो हैदर अली मस्त 10-15 वर्सां तो लीड करनासलो सो तें एक थ्रेट तांकां भोगलें हैदर अली प्रवर्धमानाक आयला फाल्यां तो कॅप्चर करीत जाल्यार मंगळुरी तो कॅप्चर करता म्हणल्यार तोळ पर्यंत मंगळूर केळदिंच्या अंडर आसलें सो सेफ आसलें पूण ताणें हाका केळदीक अटॅक केल्यार मंगळूर हैदर अलीच्या मुठीक येता सो त्या तांकां एक भिरांत आशिल्ली सो त्या वेळार तांकां आमकां मापली नाका म्हळ्यार ताका चारित्रा कारण आसा मापल्यांचे खंयसर तांणी राजवटकायेक चलयल्या तें एकदम गोर आसलें म्हळ्यार हेर धर्मांच्यांक ते सोसिनातले सो सगळ्या संवसारांत तें आसलें इंडियान तें तशें मस्त क्रिस्तांव मनस्थितीचे मनीस हैदर अलीक आमी ओपोवंक चान्स ना सो आमकां अल्टरनेटीव जायचे हांगा हे केळदीचे वीक जावन येते आसले सो आमकां एक पर्याय जावन कितें जाय म्हणटा आसतना हांगा एक्चुअली पोर्चुगीज आसले कोडयाळचें कोटें पोर्चुगीजांचें आसलें केळदींच्या अंडर जाल्यार हे इल्लेशे थोडे वेव्हार चलताले सगळे तांकां पळोवंक अधिकार नासलो पूण हांकां क्रिस्तांवांक कळीत आसलें की पोर्चुगीज तांकां व्हडली म्हत्वाकांक्षा नासली ते इल्ले भायर करचें मागीर मीस मागणी गरज सोडल्यार दुसरें नासलें पूण फ्रेंच आसले मुल्कीन फ्रेंच ठाणे आसलें फ्रेंची थंय इल्ले इल्ले वेपार मात तांचे धाकटे पूण ओवरऑल ब्रिटिशां बरें नासलें सो हांकां कळीत जालें की ब्रिटीश आमकां सांगले मनीस त्या वेळार तांणी हांगा कोडयाळे बंदराचेर दोळो दवरलो आनी बिदनोरी कॅप्चर करूंक तांणी ट्राय करनासले सो त्या संदर्भार तांकां भोगलें की ब्रिटीश आमकां राखतात ते आमी तांच्या आसऱ्या क्रिस्तांवांनी ब्रिटीश एक म्हणून तांकां भोगलें पळय क्रिस्तांवांचो अँगल डेफिनेटली आसा तातूंत क्रिस्तांवांची एक मनस्थिती आसा पूण हांगा ह्या हरामी मापल्यांच्या पंदा आमी चिड्डून वळवळून मरच्या की हें बरें म्हणून तांकां तवळचें तांचें चॉयस तें तुमी आज काय चिंतून ते तांणी क्रिस्तांवांक सपोर्ट केलें युरोपियनांक विदेशांक सपोर्ट केलें म्हणलें थॉट येवंक साद ना इट इज तांचें चॉयस कळ्ळें न्ही ते दाळ तें मंगळूर अस्थिरतेंत आसलें कोणाच्या अंतून म्हणून नासलें सो त्या वेळार तांचें चॉयस तांणी तशें केल्लें कोणें ते थोडे 4 मांड्यांनी सो तें हैदर अलीन हांगा वार जाता आसतना टिपूक ताच्या पुताक कमांडर जावन हाडले आनी ताणें त्या वेळार हे डेव्हलपमेंट्स पळयल्यात हैदर अलीच्या काळार तांकां सुमार जाणां अरेस्ट केल्लें मागीर फादर जोकीम मिरांदा तसो इश्ट जावन आसलो मोंतेमरियानाचो पळय तो तसो एकदम क्लोज इश्ट जावन आसलो हैदराचो सो ताणें हैदर बऱ्या समजणेचो मनीस ताणें हांगा क्रिस्तांवांक शिक्षा दिवना ताणें फादरी बीन सांगले तुमी पळोवन काण घेया थोडें शिक्षा कोणाक कितें शिक्षा दिवची तुमी डिसायड करा म्हणून पूण आनी म्हाका अशें जावन वचो म्हणून ताणें वार्निंग दिवन गेला ल्हान प्रायाच्या टिपूक तें व्हडलें आक्रमण दिसलें ताणें तें मतीन तें घट्ट धरून काण गेलें हे क्रिस्तांव आमचे दुस्मान आतां आमकां तांकां फ्रेंची एलाय आसले ब्रिटीश एलाय आसले
आणि फायनली चूज केले फ्रेंच और ब्रिटिश दोनांपैकी एक आसलें तांकां कित्याक म्हळ्यार हैदरान ब्रिटिशांक सांगता झूज केला तांकां फॉर जावन तशें सो फायनली तांणी फ्रेंचाक ओपचें पडलें मागीर फ्रेंचा वट्टुकांची ट्रिटी जावन फ्रेंचांक एक स्टेट जाय आसलें इंडियांत सो फ्रेंच वर्सस ब्रिटीश ते सगळ्या संवसारांत वार करनासले एनिमीज ते सो तशें जालें सो ब्रिटीश हांकां वटले दुस्मान कोणाक मैसूर स्टेटाक सो त्या वेळार ताचो बापूय सरता आसतना ताणें 1782 एंडाक तो अधिकार काडून घेता अधिकार काडून गेल्ले त्या क्षण ताणें एक प्रायोरिटी वायज काडून गेल्ले क्राम मस्त आसात तांचे पैकी हे क्रिस्तांवांक अरेस्ट करचे म्हण ताचे मतीन कितें म्हळ्यार हे क्रिस्तांव लायटली काडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तांकां युरोपाचे सपोर्ट आसा तर मुखार टिप्पून खंयच्या रितीन तांकां अरेस्ट करून श्रीरंगपटणाक व्हेले सैनिकांनी क्रिस्तांवांक कुडावचें सुलाबाचें काम कशें केदाळा सगळ्यांक घरा वचून अरेस्ट करूंक हाडूंक जायना केदाळा घरांत दवन गेल्यार गुड्यार गेल्यार कोणें देखून तांणी विंचलो दीस सिंचो बुधवार म्हळ्यार सकट लोक सांगता मेळ्ळा मागण्याक बरो टायम ते तांणी स्टडी केल्या तांकां एक क्रिस्तांव लोक आनी ते निशास्त्र आसतात कांय रगळे नात ताचे व्हडले कांय दोशी नात सो सगळ्यांक सांगता आडीचे दरीचे म्हण जाल्यार सिंचो बुधवार म्हणून एक आसा थंय सकट लोक येता आदल्या दिसा मंगळारात येवन इगर्जांनी थांब मारता लागशिल्लो दुसऱ्या दिसा येता सो तांकां तें कळ्ळें सो तांणी एक सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग केलें आनी तांणी पयलें एक काम केलें म्हळ्यार त्या इगर्जान 27 इगर्ज आसल्यो म्हळ्यार थंय कोण पाद्री म्हणून आसले ते सडावत पोर्चुगीज गोंयचे तांकां तांणी गडीपार केल्लें तांचेर हात घालूंक नाका तांकां पयलें सांगलां आसता तुमी वचा तशें घालें आसा थोडे म्हणटात ते परारी धांवन गेल्ले लोकांक वाटेर सोडून गेले म्हणून सोडून गेले तांणी कांय कुमो करूना म्हणून ते एक अँगल आसा तशें तांकां सुलाभ जालें सो हांवें सुरेर सांगलें बरी पयस वचताना आयिल्लो लोक मंगळार आसता तांकां बंदी करूंक मेळ्ळो मागीर आनी ते दळ आतां जे बरी वॉट्सॅपांत व्हिडिओ कॉल करून सांगचे तसले अवकाश नासले म्हळ्यार घरां आतांचे इतले मस्त पॉप्युलेशन नासलें पूण धाकट्यो इगर्जो तेंचे आनी सकट इगर्जांक येना कितें आसता घरांत कोणी म्हणी आसा पळय तशें सो आयिल्ल्यांक पुराय अरेस्ट केलें जाता तितलें तातूंत थोड्या कुटुंबांक रियायती आसली कित्याक म्हळ्यार कोण टिपूच्या सरकारांत सोजेर जावन आसले या अधिकारी या कार्मीक म्हणटात म्हळ्यार तशे उद्योगी आनी सवय आतां आमी आतां जाल्यार वेंडर्स सप्लायर्स म्हणून आसा पळय आतां ह्याच परिसरांत पळोवंक गेल्यार आतां आमच्या बीजेपी जळडानाचे घर येनात ओमजूर ताचें कुटाम टिप्पू सरकाराक मुख्य जावन पाना कसर सप्लाय करताले कसर तें बेल्ट बारी फेमस आनी हेर तांदूळ जावंक पुरो पोपळां जावंक पुरो वरवी दानी भात आनी हेर सकट कितें कृषी उत्पन्न आसा पळय तें सप्लाय करच्या कुटुंबांक आनी कोणाक इन्फ्लुएन्स आसले तांकां तांणी दिलां इन रायटींग त्या कुटुंबाक आपण नजो म्हणून इनस्पायट ऑफ दॅट सोजरांनी अत्याचार केला म्हळ्यार कंट्रोल तांच्या लागीं आसचें न्ही पूण तशें आसली वेवस्था सगळ्यांक गेला म्हणून सगळ्यां व्हरून सांगलां म्हणून न्ही पूण मोर दॅन 90% लोकांक व्हरूंक ताणें आज्ञा दिल्ली तातूंत बिरमत मनशापण दया तें कांय नासलें कोणें प्रतिरोध दाखयले तांकां क्रूर रितीन तांणी ट्रीट केलें आमी थंयच पावता सो मंगळारा 24th आनी 25th सिंचच्या बुधवारा दीस कितल्या जाणांक कुडायलें हांगा मात्र न्ही खंय पुराय इगर्ज आसले 27 इगर्ज आसल्यो हांगा बेळगामांत एक इगर्ज आसली नगरांत आसली बिदनूरांत आनी उत्तर कन्नडा आतांचे मलबारच्या सकयल इगर्ज आसल्यो थंय नाश केल्यात म्हणटात पूण आमी ताच्या वयल्याचे मात कन्सिडर करता सो ह्या बेल्टांत त्या इगर्जेंत त्या प्रदेशांत आतां आमी जिल्लो म्हणटा तालूक म्हणटा त्या प्रदेशांत तांकां खंय लागशिल्ली घाट आसा त्या घाटा वयल्यान तांणी आंबून नेलां सोलोन आंबून नेलां तेंच्या मुखेलपणार एने बोंडवळच्या लोकांक हांव जेन्ना गडायपत्र जावन थोड्यांक थंय लोटून सकयल घालां गडायपत्र वय थंय आसा तें सांगता आतां सांगता हांव तुका सो हांगा कोडयाळ आनी ह्या प्रदेशाच्यांक हांगा एने ओमजूर तेणे आंबून हाडलां ओमजूर तेणे वाटे ओमजूर मलगडी इगर्ज सो तांकां थंय पुरा सांगाता हाडून पुरा कुडावन पुरा सगळ्यांक सांगाता घालून एक मेरवणीक पुरशांव येतालो पुरशांव येता आसतना तांकां मागीर हांगा वया बंटवाळ मागीर बेळतांगाडी गडायपत्रा कडेन थंय एक तांचें तांबू मारचें सिस्टम आसलें थंय स्टेशन आसलें आनी तशें थंय तान मागीर चारमाडी घाटया मुखांतर मैसूर वचून मैसूर तान श्रीरंगपटणाक व्हरचें तें तांचें प्लॅन आसलें
सो हांगा आमी नेत्तराकेरे येता आसतना नेत्तराकेऱ्यांत जालें कितें म्हण सांगल्यार हांगासर कितल्या जाणांक कुडायिल्लें तांकां आमोणान भोवशा सकाळींच्या आदेसार म्हूण दिसता सोलोन्यान एक विशय काणयांचो एक संदर्भ आसता सो तांकां हांगाच्या आतां बिल्डिंगा आनी आसा तो उक्तो जागो आसलो सो ह्या प्रदेशांक उदक आसलें म्हळ्यार उदक जाय पडटा सो तांणी हांगा तांबू मारलो आनी त्या वेळार सोजेरांचे तुका गोत आसा कितले क्रूर आसले मनीस म्हणून सो तांणी कालें केलें सकडी बंदेंत आसले दादल्यांक ताका बांदून घाल्लें चलोंक मात्र अवकाश आसलो सो तांणी स्त्रियांचेर दोळो घालो स्त्रियो चलयां धाकटीं भुरगीं म्हातारी म्हणून पळयनासतना तांणी अत्याचार करूंक सुरू केलें आतां हे पुरा सडावत गोत आसले ते मनीस ताच्या कुटुंबाचे जावं पुरो भयण बाय व्हडले भयण आसूंक पुरो वा शेजारी कोणी गोत आसलें आसूंक पुरो सो तांचेर तांच्या दोळ्या मुखार एक इतले विकृत रितीन अत्याचार करता आसतना एक दादलो जाल्ल्यान ते सोसूंक सहज सो त्या वेळार कालें जालें हांकां राग सोसूंक जायनासतना ते तळमळ्ळे आनी ताका नियंत्रण जायनासतना एकल्यानी प्रतिभटन करूंक सुरू केलें तांणी आतां बांदल्यार आतां बांदून गेल्यार कशें बांदलें वतना म्हाका पाय यूज केले तांणी पांयांनी फोटो घालूंक गुड्डावंक आनी सुरू केलें तें केलें म्हणटात सकडांनी तशेंच केलें इतलें आनी तरणाटे दादले म्हणून कितलें जाता तितलें प्रतिरोध तांणी दाखयलो त्या वेळार आपलो जीव येता तें ना त्या मोमेंटाक त्या स्त्रियेक राखयचे या हरामीन सहज जावन तांचे कुटुंबांची गांवची वळखीचे पुरा सो तें जाता आसतना एक उबाडलें हांचे लागीं हातेरां आसलीं तलवार आसल्यो तोणके आसले सो तांकां हांकां बूत शिकयचे म्हणून तांणी हांचेर आक्रमण सुरू केलें चित्रहिंसा न्ही मारण होमान सो तशें कालें गेलें म्हळ्यार तांणी तलवारींनी कातरले मेळ्ळें कातरले गोमटीत कातरले आसता गोमटी कातरले ते मागीर तो एका थोड्यांच्या एका वर्सां प्रमाणे हांगा आतां हें तळें आसा पळय आतां हांगा मेर आसा ते दंडे म्हणटात तशें सुमार जाण आसले आनी ते नंबर कितले म्हणून एक्झॅक्ट सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तितले फिगर्स मेळनात पण जाल्लें घडीत वय त्या दळा तरणाटे उण रक्ताचे मस्त सांबळ जाले तांणी हांकां खोटोमुटी घालता आसतना हैराण जाले सो हग्यांक हाडच्या खातीर हातांत तलवार आसली तोणकी आनी कितें हात्यारां पुरो आसलें तातूंत तांकां मारलें मागीर मारन तांणी हांगा तळ्याच्या कुशीन मेरेरान तांच्यो गोमट्यो कातरल्यो आनी गोमट्यो कातरता आसतना तकली उसळ्ळी आनी गोमट्यान रगत फोर्सान भायर येता लिटर गाठले रगत येता सो तें कितून मुसर जालें म्हळ्यार थोड्या घंट्यांचे ते तांचे अनाचार तसो सल्लो घे सांज जाताना ह्या तळ्यांत रगत फुल भरलें म्हणून नेत्तराकेरे म्हळ्यार एक 4 गांवांचे एक केंद्र म्हणटा आसतना एक येद व्हडल्या प्रदेशाकच एका तळ्या मुखांतर एक नांव येजे जाल्यार तें व्हडलें गडीत जावन आसचें धाकटेक गडीत जाल्लें जाल्यार तें तेंचें थंय सीमीत जावन आनी इतल्या काळ उरतें नासलें आतां सगळ्या गांवांचें नांव सरकारी जातलें आनी नेत्तराकेरे म्हणून आसा म्हण जाल्यार तशें तें एक व्हडलें गडीत घडलां म्हणणार तशें म्हणटना कांय नंबरां एक्झॅक्टली हांव सांगूंक शकना पूण 100-200 मिनिमम आसतीच मिनिमम चड आसूंक पुरो पूण आसतना तशें सो तें त्या दिसाच्या त्या क्रूर कृत्यां वरवीं ह्या तळ्याचें उदक रक्तान बदललें म्हणून म्हळ्यार रंग तांबडे जाले त्या खातीर ह्या तळ्याक नेत्तराकेरे म्हळ्यार अजून आपयतात त्या खातीर पळय तें तशें रगत मस्त आसलें मागीर घट जावन कांय कितलो काळ तशें आसलें म्हण ना मागीर त्याच रंगान तें उरलें आसूंक पुरो मागीर काल जाता म्हळ्यार ते रगत मनीस भोवशा मोडी उडयल्ली आसूंक पुरो आतां एकल्यान सांगलें तलवारी आनी मेळिल्ल्यो म्हणून म्हणटा आसतना मोडें आनी अंत घालां आसतलें म्हणटाना हें मनशान पिवंक खंयच्या उपकाराक पडचें न्हय सो तशें म्हणटाना थंय वचनाका थंय रगत भरलां तशें जावन ते रक्ताचे तळे म्हणून जावन वर्सान क्रमेण ते तुळवेंत नेत्तर केदू म्हणटात केदू ते मागीर कन्नडा राज्यभास जाता आसतना ते नेत्तर केदू म्हण आसलें नेत्तराकेरे म्हणून जालां तो अधिकृत नांव ताका नेत्तराकेरे म्हणून उरलां सो ताच्या फाटली काणी ही नाही आतां तुवें म्हळें 100 जण हांगासर सुमार 100 जणांनी हांगासर रगत वारयलां आसूंक पुरो आमकां गुर्त ना एक्झॅक्ट नंबर आमकां कळीत ना पूण तांकां आमी रक्त साक्षी म्हणयत गी आतां पळय सभेंत रक्त साक्षी वा मार्तीर म्हणटा आनी कोणें रगत वारयलां भोंवडटा खातीर
तांकां आमी रक्त साक्षी वा मारतीर म्हणटा आनी हांगासर जे कोणे जीव होगडायला आपण क्रिस्तांव म्हणल्यार एकच कारणा खातीर जीव होगडायला न्ही पूण त्या मार्तिरांक आज पोयसभेन स्नान मान दिलागी तांकां मान आमच्या पोयसभेन स्थळीय पोयसभेन दिलागी हे सीधा सवाल तुमकां खंडीत ना म्हणयत पूण पुरते इग्नोर केला म्हण सांगूं जायना आमी आसलें तशें सांगचें पडटा कित्याक म्हण सांगल्यार नंतर ब्रिजीत कॉवेंत आसा वय थंयसर कुरीस उबारलो तो केदाळा म्हळ्यार 1934 इसवेन ओके ते कित्याक म्हण सांगल्यार टिपूची बंदड 1784 पडिल्ली पळय ताच्या 150 वर्सांच्या उडासा खातीर 1934 तो व्हडसो बिस्प जावन आसलो विक्टर फर्नांडीस म्हणून हांव चिंता ताच्या मुखेलपणा खाल थंय तो कुरीस उबारलो म्हळ्यार ह्या मार्तिरांक रिप्रेझेंट कर म्हळ्यार लायकांनी जीव दिला समर्थी खातीर तेंच्या समुदाया खातीर आनी इगर्ज माते खातीर तांणी त्याग सॅक्रिफायस दिला केला म्हणल्यार त्या एका देवताक म्हणटा त्याच्या उडासाक संकेत जावन ताणें कुरीस उबारलो आसा आनी नंतरांत कित्याक गेल्लो म्हण सांगल्यार हांगा कितें जालां आनी गड्या पत्रांत कशें तांणी लोटून घालून अशेंत हिंसा आनी प्रकरण दग दिल्लें आसा नंतर त्याच जाग्यार न्हय जावं पुरो तुवें बिकर्नागट्टा आयकलां आसता बिकर्नागट्टा थंय आतां एक रूख आसा त्या बिकर्नागट्टा म्हळ्यार ताच्या आदी दुसऱ्या नांवाखालें एक आसा ताचें नांव थंय ब्रिटिशांनी सयत अमरस सुळ्ळ्या दंगे म्हणून करेक्ट सांगता अमरस सुळ्ळ्या दंगे म्हणून एक व्हडले प्रोटेस्ट जावन फायट जावन ब्रिटिशांक एका फावटींग चलयतात सो मागीर ब्रिटिशांचे बॉम्ब येता शिप्पार सैन येता आनी तांकां बरा प्रत्येक चलोवन फाटी कॅप्चर करता त्या वेळार संपटलांक मसाणांक कोलकाता जायलाक थंय हांगा बरा धाडून थंय बरा मारलें आनी थोड्यांक प्रमुख त्या लिडरांक ते ह्या रुखार फाशी दिवन जीवाशी मारले म्हळ्यार सगळ्या लोकांक कळोवन दी म्हणून म्हळ्यार सरकाराच्या एगेन्स्ट कोण फायट करता ताका मेळ्ळी शिक्षा म्हळ्यार लोकांक मेसेज सो त्याच जाग्यार आनी ताणें नंतरच्या भोंवतणी क्रिस्तांवांक टिपूच्या बंदड्या वेळार तशें मारून गेलां रुखार उमकाळून खातर आनी तशें बरें केलां सो थंय असले एक सिंबॉलीक गुरुत्व म्हणटात पळय गुरुत्व जावचे तसले जागे आसात तशें नंतुरांत त्या कारणा खातीर थंय कुरीस उबारलो ब्रिजीत कॉवेंतांत वय ब्रिजीत वय थंय मागीर कॉवेंत जालें पयलें वय थंय धाकट्यांचें कॉपेल आसलें पयलें कुरीस व्हडलो दिसतालो पूण आतां भोंवतणी व्हडली व्हडली बिल्डिंगां जाल्ल्यान कुरीस ल्हान दिसता आनी थंयच तें चापेल आसलें व्हडलें केलां पूण केलां तें आमी नगारूंक जायना जें कितें केलां ताका मान फावो आनी त्या विशयांत देशाच्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटरांत हांव एक फादर अनिल ताणें समर्थांनी सवालां म्हणलें कार्यक्रम तो चलयतालो तातूंत एक एपिसोड त्या ह्या कुर्साच्या कॉवेंताचेर आसा ह्या कुर्साच्या बाबतींत म्हणून नेत्तरकेरे विशयांत हांव चिंता पयले फावटी हे कार्यक्रम आमच्या चॅनला मुखांतर आमी करनासा पत्रा मुखांतर तुमी आवाज उठयलेलो आसा राखण्यापत्रां तुमी ह्या विशयांत बरयलेलें हांवें वाचलें हांव चिंता 2018 तुमी पयले फावटी राखण्यार नेत्तरकेरे विशयांत आवाज उठयलेलो आनी स्थळीय मार्तिरांक आमच्या कशें आमी युरोपियन मार्तिरांक स्नानमाण दिता संतांक स्नानमाण दिता त्याच भाशेन आमच्या स्थळीय पोयसभेंत आमच्या मलगड्यांनी रक्त साक्ष जावन आमचो भावार्थ बरयलेलो आसा आनी तांकांय स्थानमान मेळचें म्हणून तुमी आवाज उठयलेलो आसा त्या विशयान दिल्लें संगीत आमच्या विशयाक आतां कोणी चिंतूंक पुरो हांकां सोदून काडून शांत करी जे म्हणून तसलें डिमांड बिलकुल ना तें लॉजिकल न्ही राजाव न्ही तें हांवें कितें म्हणचें म्हण जाल्यार तांणी त्या लोकांनी कितले हजार आसूं पुरो लाखा वयर नातले 25,000 जावंक पुरो 5,000 जावंक पुरो कितलेशे हजार मेजॉरिटी लोकांन फकत क्रिस्तांव जाल्ल्या कारणा खातीर तुका आनी एक स्पश्टीकरण सांगता आमचे कितलेय बुद्धवंत चरित्रकार आसात इन्क्लुडींग क्रिस्तांवचे ते टिपूच्या त्या पैशाची कृत्यांक समर्थन करतात कितें म्हणटात म्हळ्यार ना ते ताणें क्रिस्तांवांक शिक्षा दिल्ली ते धार्मीक कारणा खातीर न्ही राजकीय कारणा खातीर म्हणून म्हळ्यार आमी बायले मनीस ते तांचे म्हळ्यार ते दुसरे चिंता डिफेंड करच्या खातीर एक वाद तो काय म्हणटात तो वाद जायना तो आतां टिपून शिक्षा दिल्ली कोणाक साद्या लोकांक आतां शिक्षा दिवची कोणाक क्रिमिनलांक दिजे द्रोहींक दिजे दुस्मानांक दिजे हे दुस्मान न्ही हे एक क्रिस्तांव म्हळ्यार एक एकदम सादो लोक हार्मलेस पीपल म्हणून ते तवळतान चरित्रांत आसा आमची जे कॅनरा लोक सो आतां हांवें तुका व्हडल सांगलें कोड्याळच्या थोड्या मंथनांतल्या थोड्या मनशांनी ब्रिटिशांक सपोर्ट केलो आसयत केलोच म्हण जरी
केलात म्हणून कोणी सांगनात ताका प्रूफ नात पूण केलात म्हणून दर्या आता ताणें कोणाक शिक्षा दिवचे ह्या संवसारी संगतीक कितेंच कनेक्शन नातल्या हळ्ळ्यांतल्या मुल्यांतल्या शहर लोकांक बंदी करून वरच्यान ते वर्त दिसोन येतात आणि कितल्या जाणांनी बंदी जावन थंय वचचे पडले 15 वर्सां टिप्पू मरता पर्यंत ते वांचून उरले आणि ते पुराय कित्याक मेळ्ळें राजकीय कारणा खातीर न्ही फकत ते क्रिस्तांव म्हळ्यार एकच कारणा खातीर म्हणटा आसतना तांणी धर्मा खातीर न्ही इतलेक आमी आमिश म्हणटा थ्रेट भिरांकूळ इजा दुगदणी आसल्यार जायते जाण ते सोसूंक जायनासतना मुस्लीम जावन कन्वर्ट जाल्यात मस्त जाण आणि त्या चित्रहिंसांतून ते बचाव जाल्यात वय आणि तांकां स्पेशल ऑफर मेळ्ळ्यात आता पळोवन रांडामले सांगताले येया तुमी मापली जाया तुमकां मुक्ती कश्टदान 4 बायल्यो आणि कितें फेसिलिटी कितें आसा तांकां तांचे सैन्य आसलें तरणाट्यांचे आणि क्रिस्तांवांचें सैन्य सेपरेट आसलें सो तांकां स्पेशल मेळटाले बोनस बंपर घाले म्हणटा पळय पुरा सो तशें तें पुरा तिरस्कार करून कितें कश्ट दगदणी आयल्यार आमी स्वस्त आमच्या क्रिस्ता खातीर आमच्या समुदाया समर्थे खातीर म्हणून तांणी सोसून येयल्ल्यान आज आमी आसा आनी एक मुख्य पॉयंट कितें म्हण सांगल्यार हांव तांकां जसो मान दिजे कित्याक म्हणटा म्हण सांगल्यार टिप्पून हांगा क्रिस्तांवांक अरेस्ट केल्ले मात न्ही इगर्जय नाश केल्यो सारके किऱ्यांत तांणी तेंपरा जावन 2000 तांणी कोसलूंच्या प्लॅनार आसतना तांच्या 3 गुत्त कुटुंबाच्या बणक्यांनी आणि तांणी तांच्या तरणाट्यांनी सांगता मेळून जे एक ट्रूप आसलें पळय तांकां तांणी धांवडायलें म्हणून तशें जाल्लें आनी ती इगर्ज कोसला नासतना उरली आल्तारांनी प्राय काडले आसताले पूण कंप्लीट कोसलो ना म्हणून तितल्यान सो त्या एका कारणा खातीर आजून कोरावन गेल्लो कितें पेस्ताच्या दिसा तितल्या वर्सांतान केदाळ ती इगर्ज रिस्टार्ट जाली ताच्या उपरांत आज पर्यंत त्या 3 कुटुंबाच्या गुंतून गेल्या बणक्यांक इगर्जेच्या व्हडल्या फेस्ता दीस मीस जाल्या उपरांत तांकां मान करतात गडाई कोण देतात गडाई आणि ते सांप्रदायिक कितें दिवंका तो मान करतात आता ही एक परंपरा आसा म्हणून जाल्यार चरित्र आसा म्हणून अर्थ सो हांगाय तशेंच आणि एक मुख्य पॉयंट म्हळ्यार सांगलें न्ही तितल्या वर्सांनी म्हणजे एक 15 तान 16 17 18 जावंक पुरो त्या वर्सांनी ह्या सगळ्या प्रदेशांत क्रिस्तांवपण बरबाद जावन गेल्लें निल्ल म्हळ्यार इगर्ज डेमॉलिश केल्ल्यो क्रिस्तांवपण आदारूंक सादित्य नासलें गुटान कांय गरजे आसलें सोडल्यार क्रिस्तांव लिपोवन रावन ह्या वेस बदलून फाल्यां शिरकोन पडल्यार जासूसी करताले कोण क्रिस्तांव उरल्यात लिपोवन रावल्यात पूण तांकां कुडान येलां एकच दिसांनी वर्सभर ऑपरेशन चल्लां क्रिस्तांवपणाची मरुभूमी जाली मरुभूमी क्रिस्तांव पण नासलें आता ताच्या उपरांत 4th अँग्लो मैसूर वार जाता आसतना टिप्पू मेल्ल्या वरवीं ती बंदड संपली आणि त्या दाळा कितले म्हणटा 10,000 थोडे म्हणटा 16,000 म्हणून सो त्या वेळार ते अरेस्ट जावन आता 15 वर्सां आता हांगातान येताना 20 वर्सां जाल्ल्याक 15 वर्सां म्हणटा ते 35 वर्सां जाली 35 वर्सां आसतना येल्ल्याक 50 वर्सां जाली 15 वर्सांचे गॅप न्ही वडावळ जातात सो त्या अवधयांत पिडा आणि तवळ पिडा बरा कॉमन हे सांक्रमीक पिडा बरा सो रास लोक मरतालो तशें म्हणटाना लोकांनी 1000 लोकां पैकी कितले पर्सेंटेज लोक 15 वर्सांच्या अवधयांत वांसोन उरला भलायकेंत उरला आणि तांणी थंयतान हांगा पर्यंत चलोन येजे जाल्यार तांकां तितले फिटनेस आसचे भलायकी आसचे प्राय आसचे सो म्हणटा आसतना उरल्या भोव थोड्या क्रिस्तांव लोकांनी तांणी क्रिस्तांव धर्म बाबत आपल्या काळजांत घट्ट जगोवन दवरलो तांणी फाटीं येवन पयलें तांचें जिवीत तांणी सारक्या वाटे काडी जाल्लें तांचे जागे घरां आस्त पदीक पुरा दुसऱ्यांच्या मापल्या सडावत आनी हेरांच्या सुपर्तेन गेल्लीं ती तांणी येवन एंकलना करले म्हणून ऑल ऑफ ए सडन करूंक जायना ब्रिटिशांचो सरकार आयिल्ल्या उपरांत तांकां मजत जाल्या मस्त मजत जाल्या पूण गेल्लें सकट फाटीं मेळ्ळां म्हूण सांगूंक जायना आनी गेल्ले मनीस गेल्यात जाल्यार हांगा निसारतलो कोण आसा तशें म्हणटाना उरल्या थोड्या मनशांनी तांणी परत आपलें खासगी वैयक्तीक जिवीत आपलें कुटुंबा जिवीत आनी समुदायाचें जिवीत हंतांनी बांदून हाडलें हांगासर क्रिस्तांवचो लोक परत फाटीं किरलोलो म्हणत बेसान जाल्लो नेलासामा म्हणटात पळय कंप्लीट डेमॉलिश जाल्लें ताच्या उपरांत ह्या कोण सादे लोक ते क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर तितले शिक्षा भोगून तांचे पैकी कांय 20% की 15% की मात्र उरलो लोक तांणी येवन हांगा पावल्या उपरांत तांचे खासगी जिवीत कुटुंबा जिवीत आनी सामाजीक जिवीत बांदून हाडल्या उपरांत तांकां आमची इगर्ज कितें जाली आनी सवकास क्रिस्तांव म्हूण जिवाळ्ळें
आणि तांणी तांच्यो इगोरचो फिरगोरच्यो त्यो तांणी परत बांदून हाडल्यो. तें पुरा काम केल्लें कोणें? शिकपी याजकांनी, युरोपाच्या खंयच्या वसाहतशाहींनी, हांगाच्याच साध्या क्रिस्तांव लोकांक. ह्याच लोकांक. आज आमी इतल्या दळपरान हें करता आनी तांचो आमी उडास काडना म्हण जाल्यार आमी अनउपकारी समाज म्हण जाले. सारकें सांगलें. वय त्याच खातीर तुवें 2018 राखण्यार तुजें लेखन बरयलें. हांवें 2017 सुरू केल्लें. 2018 त्या संदर्भार करेज मेवच्या संदर्भार हांवें म्हज्या बुडकुलो माध्यमांतून मस्त बरयलें. मागीर फेसबूक तेदो एकदम ऍक्टिव्ह आसलो. तातूंत हांवें मस्त कॅम्पेन केल्लें आनी नेत्तरेक हांव आयिल्लो आनी हांगाचे फोटो काडून फेसबुकार तुवें घाल्ली आनी ती व्हायरल जाल्ली. तें कितें म्हणसर म्हळ्यार हांवें पयलें घाल्लें एक 60 जाणांनी 60-65 जाणांनी शेअर केल्लें. ताच्या उपरांत हांवें 2021 कितें परत्यान घाल्ली सेम फोटो सेम टेक्स्ट तें 82 जाणांनी शेअर केल्लें. सो म्हळ्यार ते नेत्तरेकर म्हळ्यार तें ताका कारण आसलें टिप्पू जयंती सिद्धरामय्या सरकारान टिप्पू जयंती सुरवात केल्ली आनी तुका सांगता टिप्पू जयंतीक विरोध करून कंटिन्युअसली फ्रॉम डे 1 टिल नाव आनी हांव मरता पर्यंत ताचो एकदम ओपनली कंडेम करून प्रोटेस्ट करून विरोध करून एक फायट केल्लो एक बरोवपी आसा जाल्यार हांव मात्र. ओके बरें. आता तुम्ही टिप्पू जयंतीक विरोध करूंक कारण आसा कितें म्हळ्यार आमच्या क्रिस्तांवांक. हांव क्रिस्तांवांचे फार म्हणना जयंती करची योग्यता टिप्पूक ना. तो सारको व्यक्ती न्ही. वय बरें. आता तुम्ही राखणार बरयलें. पूण राखणो आमच्या देशाचें अधिकृत पत्र आनी जर तर राखणो पत्र तुमचें लेखन प्रगट करता म्हळ्यार तातूंत कांय तरी सत आसा. वय खंडीत आनी जायत्या पाद्रांवांनी तें वाचलां खंडीत. बिस्पान वाचला ना हांव कळीत ना. पूण हांव चिंता तुम्ही कितें बरयलें तें तुमी डायरेक्ट बिस्पा कित्याक दिवना तुमी? तुका सांगता. आतां हांव मेन टिप्पू जयंती आयिल्ल्या उपरांत हांवें हिस्टॉरिकल संगती हांवें चड कॉन्सन्ट्रेट करून स्टडी केल्यो. ताच्या पयलें इल्लीशी माहिती आसली. मागीर चड हांव श्रीरंगपट्टणा सयत वचून आयलो आनी गळेपत्राक सोडून आयलो. म्हळ्यार ते लिंक्स ते आमचे हावी आसा. सो हांवें स्टडी करचें म्हळ्यार तशें कांय मते काडलें जाल्यार थंय वचून येयचे. आतां हांगा जाल्यार दुसरे फावटी येवचें. आतां तळ्याक देवा नाका. तळ्याक देवाना कितले गुण आसा आमकां गोत्तो ना. आतां तलवार म्हणल्यार तशें हांवें स्टडी करून मागीर म्हाका बगलें एक टिप्पू जयंतीक विरोध करून हांवें सिद्धरामय्याक ओपन लेटर बरयलें. 1999 वर्सा 200 वर्सां टिप्पूचे बंदड संपल्याक 200 वर्सां जाता आसतना एलोसियस कॉलेजीच्या कॅम्पसांत एलोसियस कॉलेजीन मागीर कॅथोलिक सभा आनी कास्क आनी हेर सकडांनी सांगाताय मेळून 3-4 दीस कितें व्हडले एक कार्यक्रम मांडून हाडले. आतां आमच्या समुदायान ते नेग्लेक्ट केला म्हूण सांगना. त्या आतां सांगलें पुरीस नंतरचो. आतां हे व्हडलें कार्यक्रम 3-4 दीस त्याक उडासा खातीर एक व्हडलें काय म्हणटात सेमिनार आनी सिम्पोजियम करचें म्हळ्यार एक व्हडलें एक कॉन्ट्रिब्युशन. सो त्या वेळार कितें जालें कॅथोलिक सभेच्या थोड्या मुखेल्यांक हें कळलें कितें म्हाका तांणी खुद्द सांगलें हें कळलें हाच्या फाटलीं कारणां कितें म्हणून. तांणी स्टडी करता आसतना तांकां थोड्या याजकांनी ब्रादर्सांनी लिडरांनी सांगलें अशें आसा हे बूक तुमी स्टडी करा तुमकां सगळें चरित्र कळटलें. म्हणटा आसतना कॅथोलिक सभेंत कोणाक उर्बा आसली तांणी तें घट्ट धरलें आनी म्हज्या कारणांक फस्ट पडली ह्यो पुरो गजाली हांव क्रेडीट दितां कॅथोलिक सभे मुखांतर. सो तशें मागीर हांवें ह्या वेळार चड स्टडी करता आसतना म्हाका हें क्लियरली कळलें की आमच्यांनी एक तेंच्या थंय इल्लेशें केलां कुरीस बारला आनी एलोसियसांत कार्यक्रम चलना सोडल्यार ताच्या बिहायंड एक कृतज्ञतेचें एक उतार एक दीस समर्पण दिवंक जावना म्हणून म्हाका इतलें एक दूख भोगलें. 365 दिसांत 364 सांत युरोपाचेच तासोंदीत फॉरेनचेच तासोंदीत उरणी पूण आमच्यांत सांत करा म्हूण हांवें सांगना कोणेंच अशें सांगून. आनी कितें तुजें अपेक्षा कितें? अपेक्षा म्हळ्यार हांवें तें लेटर सांगलें. हांवें तें लेखान बरयता आसतना हांवें काल लेखान बरोवच्याक हांवें तें बिस्पांक एड्रेस केलें. तो सारलो बिस्पालो 2018 त्या वेळार बिस्पांक म्हणून एड्रेस करून कोडयाळच्या उडपीच्या बिस्पाक बहिरंग पत्र म्हणून तांचे फोटो घालून घालें. बुडकुलो.com वय लेखान घालें तें मस्त व्हायरल जालें. तें हांवें लेखान पब्लीश केलें मात न्ही रेजिस्टर्ड पोस्ट म्हणून हांव उडास करतां. दोगांयक पोस्टार सयत धाडलां तांकां मेळ्ळां. आज म्हणसर तांणी ताका प्रतिक्रिया दिवना पूण तसो इफेक्ट जाला. म्हाका मस्त जाणांनी म्हज्या इश्टांनी कॅथोलिक सभेच्यांनी त्या मस्त लिडर म्हणजे वळखीचे आसले तांणी आनी कॅथोलिक सभेचो अध्यक्ष रॉल्पी आसलो ताणें सांगलें आमी ह्या संगतीक आमी सपोर्ट करीत आमी करता म्हणालो. मागीर तांचो गोल तवळ बदलो नासता. सो मनीस बदलतात हुद्द्यार आसले
तशें मागीर हांव इल्लोसो थंड जालो ते कॅम्पेन म्हणून कंटिन्यू करून पूण आमी अवेरनेस हाडचें आमचें एक बरोवपी जावन म्हजें काम हांवें मार्गार वचून फातरवडे जे होराटेकरी जे धरणी बसयचे म्हळ्यार ते म्हजें बरोवपाचें काम न्ही हांव एक पत्रकार जावन एक संपादक जावन एक बरोवपी जावन हांवें कितें करी जाल्लें तें केलां आनी ताका प्रतिफळ जावन म्हाका थोडे ह्या जाकांनी फोन करून सांगला म्हज्या इश्टांनी सांगला दानी तुवें बरयलें इतलें फेटी जालां जाल्यार आमच्या इगर्जेंत आज सिंदीच्या बुधवाराच्या मिसा वेळार फादरापान सांगलें आमच्या माटतिरांचो उडास काडून तांच्या खातीर मौनगी कालेंपरा केलां थोड्या बादरापान आनी म्हाका खुद्द थोड्या बादरापांनी फोन करून सांगलें अशें अशें डोनाल्ड फेरेरा की हांव फादर असो असो हांगा असो विगार तुवें बरें बरें काम केलें तुवें आमचे दोळे उक्ते केले आमी अशें करीत आसलें आमच्या तान फॉल्ट जाला म्हणून फादरापांनी खुद्द म्हाका फोन करून सांगला सारकें तुवें म्हळें आमी जागृती करचें आमचें काम आनी हय. तेंच आमचें माध्यम कुडलो वायब्स करून आसा मुखल्या दिसांनी तुज्या बुडकुलो माध्यमांत कितें शिश्चार आसा आतां तुज्या चॅनला मुखांतर हें मुंदरशितलें लोकांक आनी चड स्पश्ट विवर मेळ्ळो म्हणून हांव पातयेतां आनी ह्या जाकांक गोत्ता DSCC गोत्तात आनी तांकां गोत्ता तांकां ना म्हणून न्ही पूण तांच्यो प्रायोरिटीज इल्ल्योश्यो वेगळ्यो आसात म्हाका समजता लोकांक पडोन गेलां की ना गोत्तना कित्याक म्हळ्यार लोकांक संकदिंद वंददे तीर्थ म्हणटात सो पुलपुत्रीतान कितें वळोन येता ते मात्र स्विकार करचे तसले म्हळ्यार एक मनस्थिती आमच्या समुदायांच्या एक 95% लोकां थंय आसा तशें जाल्यान आमी लोकांक कितलें स्पिरीट दिवेत म्हणून सांगूंक शकना पूण आयच्या सोशल मिडियाच्या प्रभावान आमी एक माहेत आनी जागृती खंडीत हाडटा आनी म्हाका साध्य जाल्लें हांव करता एकल्यान करता आनी सगळ्यांनी सांगता केल्यार चड बरें आमी बिस्पाक अधिकृत जावन एक मानवी जेण म्हाका ते पयलेंच्यान आसलें हांवें तें लेटर दिलें तें पावता पोस्टार धाडलां नवें एक परत्यान एक दिवया आनी कितें बरें अशें सुबीत उतरांनी हांव बरयता इल्लोसो कडक बरयता म्हणटरी दुरसतात म्हाका ती कडक विशय म्हणटाना हांगा तालवारीन गोमटी कातरचे म्हणटाना हांसून हांसून उलोवंक म्हज्यान साध्य ना गोमटी कातरचे विशय जिरगी मिरसांग म्हणटात की तुका म्हाका तुज्या बरोवन आयकला गो आतां सर दाखी म्हणटा जिरगी मिरसांग तुजी मिरसांग साहेबा मिरसांग जाल्यार रोड ना जिरगी मिरसांग म्हणटात वय म्हणटात तशें ते एक एकल्याचे नेचर आसा पूण म्हज्या इराद्यांत बिलकुल खत ना म्हणजे कितें पयल्यान बरोवन आयलां ताच्या फाटल्यान बरीं कारणां आसात सोडल्यार दुरुद्देश ना तशें जाल्यार म्हाका समाधान आसा आनी आयचो काळ तुका कोता तातूंत एक ताका एक काल म्हणटात एक सक्सेस बरोबर तुवें YouTube चॅनल सुरू केलां आनी तुजे व्ह्यूज आनी सबस्क्रायबर्स बरें म्हणटान आयलात कित्याक म्हळ्यार आमी कितें प्रेजेंट करनासल्या जाल्यार रेग्युलर करनासल्या जाल्यार खंडीत जावन आमच्या विक्षकांचो अभिमानीचो सांको फॉलोवर्सांचो सांको सोडटा आतां ह्या संगतींत हांवें संतृप्तीन रावयत कित्याक म्हळ्यार हांवें करचें म्हणून कांय ना सगळ्यांनी करियत सर येतो म्हणा सर तुम्ही कुठला वाइब्स चॅनल सांगता उलोवन आमच्या वीक्षकांक या नेत्तरकेरेच्या गणिता विशीं जायती माहिती तुम्ही वांटलेली आसा या खातीर आमच्या चॅनला तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सर म्हाका हो अवकाश सोदून तुवें फावो कर दिल्ल्या खातीर तुका हांव वंदिता देव बरें करूं मोगेच्या वीक्षकांनो हें कार्य तुमकां रुचलें तर आमचे कुडला वाइब्स चॅनलाक सबस्क्राईब करा मुखल्या दिसांनी असलेंच एक बरें कार्य घेवन स्वताच्या सोदनेर हांव परत तुमच्या मुखार येतलो मोगसो